They say God gives every bird its food, but does not throw it in its nest. Damodar Salelkar is a career forest officer who spoke to Priti Soiru about career options for youth in this field. नमस्कार. 6th गोवा बर्ड फेस्टिवलान तुमकां सगळ्यांक येवकार आनी आमी आयज हांगा बोंडला आसा आनी बोंडला ह्या बर्ड फेस्टिवलान म्हणजे युनीक अशा ह्या फेस्टिवलान आयज आमच्या सांगातान आसा फॉरेस्ट ऑफिसर. नमस्कार. नमस्कार. या सर, तुमचें नांव? दामोदर सलीलकर. सर, म्हाका सांगात की फॉरेस्ट ऑफिसर म्हणून तुमी जेन्ना हांगा आयले तेन्ना कशे तरेन तुमी हांगा पावले, म्हणजे फॉरेस्ट ऑफिसर जावपा फाटल्यान तुमचो मेन हेतू कसो कितें? आनी म्हजो जे आजो आशिल्लो तोय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आशिल्लो, म्हजो बाबाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान काम करतालो, सो तांचे पासून इन्स्पायर जालो. आनी ताजे भायर तांचे बरोबर खूब फावटी अशे म्हळ्यार स्पेशली बाबा बरोबर अशे भोंवप, रानांनी वचप, तांचे कडल्यान कितें कितें शिकप. मागीर ते सांगताले शेत आसता, झाडांचें, जनावरांचें इन्फॉर्मेशन घेवन घेवन हळू आवड तयार जाली. मोग आसलो तुमकां पयलींच्यान, म्हणजे तुमच्या घराण्याकूच हो मोग आसलो. सर, मूळ खंयचे तुमी? म्हजें घर मेन आमचें घर सांग्यार, पूण आमी सद्या सावड्ड्या रावतात. सांगे, सावड्ड्या सगळे फॉरेस्टान सामके भरलेले कशे. तर म्हाका सांगा, आतां आमच्या आयचे यूथ जर तांकां ह्या हितून येवपाक जाय जाल्यार तेंच्यांनी कशें शिक्षण किंवा कशें ह्या सायडीन येवचें तांच्या खातीर, युथा खातीर? बेजिकली कशें आसा की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक जे मोस्ट जे हे आसा, जशें म्हणटा तशें स्टार पोस्ट अशें म्हणटा, किंवा जे डायनामीक पोस्ट आसा, एक RFOचो आसता, एक ACFाचो आसता, एक DCFाचो आसता. आतां जे RFOचे हाजे खातीर खंयच्याय हातूंत BSc जाल्ली जाय, म्हणजे बॅचलर ऑफ सायन्स, आनी ताजे नंतर तांणी ती एग्जाम दिवची पडटा आनी मागीर फिजिकल टेस्ट आसता. ती टेस्ट क्वॉलिफाय जातकीर स्टेट सर्वीस स्टेटीच्या एग्जामींतल्यान पास आवट जातात आनी RFO जातात. एसिस्टंट कन्जर्वेटर फॉरेस्टा खातीर गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशनाची एग्जाम आसता आनी तातूंतल्यान तांणी क्वॉलिफाय जावचें पडटा. सायन्स सब्जेक्ट कंपल्सरी ना, तशें तातूंत खंयचेय हे कोता येता, एनी बॅचलर्स डिग्री, पूण इन सायन्स. कळ्ळें. मागीर अप टू इंजिनियरींग पसून यू कॅन टेक. आनी IFSा खातीर तुमकां युनियन पब्लीक सर्वीस कमिशन दिवचें पडटा. सर, हे आतां 6th बर्ड फेस्टिवल आसा आनी म्हाका दिसता फर्स्ट बर्ड फेस्टिवलूय हांगाच जाल्ले, रायट? सो तुमी फर्स्ट बर्ड फेस्टिवल टू 6th बर्ड फेस्टिवल सगळें पळयलां. तर कशे कितें चेंजीस तुमकां दिसले हितून आनी कितें? स्टार्टींग पयलें जेन्ना बर्ड फेस्टिवल जालें तेन्ना लोकांक बर्ड फेस्टिवल म्हळ्यार कितें तें खबर नाशिल्लें. लोक बोंडला आयले आनी आमकां पांजऱ्यांनी दवरिल्लीं शेवणीं खंय आसात काय विचारपाक आयले. मागीर फेस्टिवल जाल्यार तुमी घेवन येवपाक न्ही, भायल्यान खंयच्यान तरी हाडून दवरूं जाय आशिल्लें. मागीर आमी हळू लोकांक सांगपाक म्हणजे सांगलें तेन्ना की तशें आसना, आमी तुमकां फॉरेस्ट बर्ड दाखयता. फेस्टिवलांतल्यान अवेरनेस जाता आनी अवेरनेसांतल्यान एक मनशाची ही वाडटा, आवड वाडटा. आनी खऱ्यांनी तशें जालें. सेकेंड बर्ड फेस्टिवलाक आनी मातशे चड लोक येवपाक लागले. थर्ड बर्ड फेस्टिवल खंय जाल्लें अशें? सेकेंड बर्ड फेस्टिवल हांगा जाल्लें, काणकोण जाल्लें, म्हणल्यार खोतिगांव वायल्ड लायफ सँच्युरींत जाल्लें. मागीर थर्ड बर्ड फेस्टिवल वाळपय जाल्लें. फोर्थ बर्ड फेस्टिवल मोलें जाल्लें, भगवान महावीर वायल्ड लायफ सँच्युरी. फिफ्थ बर्ड फेस्टिवल पणजे जाल्लें, म्हळ्यार सलीम जाल्लें, पूण सलीम अली बर्ड सँच्युरी खूब ल्हान आशिल्ल्या कारणान ताजे जाग्यार तें पणजे केल्लें. आनी हें 6th बर्ड फेस्टिवल. कितले बर्ड्स हांगा अशे आसा डिफरंट तुमी पळयल्या नांवां कितें सांगूं शकता? हांगचो मेन स्टार एट्रॅक्शन म्हणल्यार मलबार ट्रोगोन आनी ओरिएंटल ड्वार्फ किंगफिशर. ते पळोवपाक खूब म्हणल्यार इवन फॉरेनर्स पसून येतात एक फोटोग्राफर. तशें हांगा 3 किंगफिशर सापडटात, ब्लू इयर किंगफिशर, ओरिएंटल ड्वार्फ किंगफिशर, स्टॉकबिल किंगफिशर. त्या शिवाय हांगा वुडपॅकर्सूय आसा, स्टार हार्डशेप वुडपॅकर आसा, मागीर फ्लेमबॅक वुडपॅकर आसा. ते सगळे पळोवपाक खूब लोक येतात. आनी मोस्टली बोंडला कशें जाता की भायल्या हातूंतल्यान प्रिस्टायनशें उरलां आनी प्लस तातूंत डायवर्सिटी जी आसा ती फ्रुट्सांनी हाजी बरी आशिल्ल्या कारणान हांगा बर्ड्स बरे मेळटात, म्हणून बोंडलाक चड लोकांक प्रिफर्ड आसता. तुमचो लास्ट मॅसेज युथा खातीर कितें आनी अशें मुखार कितें करपाक? युथा खातीर अशें की तांणी हेवटे तेवटेचे हाजेर बाबींचेर लक्ष दिवचें आनी खरें कन्जर्वेशना वटच्यान लक्ष आपलें केंद्रीत करचें आनी तुमची एक बरें प्रोफेशन सैमाचे आपल्या प्रत्येक मोग आसता. देव बरें करूं सर.